गोंयांत फाटल्या 3 वर्सांत विदेशी पर्यटकांची येरादारी वाडल्या. केंद्रीय पर्यटन मंत्रालयान हालींच लोकसभेत माहिती दिली. दक्षिण गोंयचो खासदार कॅप्टन विरिएटो फॅर्नांडिसान विचारिल्ल्या प्रश्नाक जाप दितना केंद्रीय पर्यटन मंत्र्यान कोविड महामारी उपरांतच्या काळा सावन विदेशी पर्यटकांचो आंकडो सेगीतपणान वाडत आशिल्ल्याची माहिती दिली. 2021 वर्सा गोंयांत फक्त 22,128 विदेशी पर्यटकांक येवकार दिलो. हो एक माफक आंकडो महामारीच्या परिणामाचे प्रतिबिंब दाखयता. पूण 2022 वर्सा हो आंकडो बरोच वाडलो आनी तो 1.74 लाखांचेर पावलो. 2023 मेरेन राज्यांत परकी पर्यटकांची येणावळ परतून दुपेट जाली आनी 4.52 लाख आंतरराष्ट्रीय पर्यटकांची नोंद जाली. राज्यांतल्या पर्यटन मळार सोशल मिडिया आनी हेर प्लॅटफॉर्माचेर छाननी आनी टिका जायत आशिल्ल्या वेळार पर्यटकांच्या येणावळींत ही सकारात्मक वाड जाल्या. परकी येणावळींत व्हडा प्रमाणांत वाड जाल्या तरी गोंयचो पर्यटन उद्देग देशी आनी विदेशी पर्यटकांनी उक्तायिल्ल्या हुस्क्याक तोंड दिसता. हालींच सोशल मिडिया पोस्टाचे माळेंतल्यान तथाकथीत गोंय टॅक्सी माफिया विशीं धोका निर्माण जाला. कितल्याशाच पर्यटकांनी आनी थळाव्या लोकांनी थळाव्या टॅक्सी चालकांचो आस्पाव आशिल्ल्या अणभवांची माहिती दिल्या. टॅक्सी चालक विदेशी पर्यटकांक पर्यायी भोंवडी दिवपी लोकांक धमकी दितात आनी गाळी फस्ती करतात. ताका लागून भोंवडेकार भियेल्यात. ते भायर थळाव्या हॉटेलांनी घेतिल्ल्या चड दरांक लागून कांय पर्यटकांनी तिडक उक्तायल्या. ताका लागून राज्यांतल्या तांच्या एकंदर अणभवाचेर आनीक परिणाम जाला. गोंयांत विदेशी पर्यटक येवपा पयलींच्या पावंड्यार पावूंक नाशिल्ल्याच्या खबरांचेर फाटभुंयेर हें घडलां. ताका लागून राज्याच्या पर्यटन वसुली विशीं वाद सुरू जाला. पूण गोंयच्या पर्यटन खात्यान फाटल्या म्हयन्यांत स्पश्ट केलें की 2023 वर्सा 4.5 लाखां परस चड विदेशी पर्यटक खऱ्यांनीच राज्याक भेट दिवन ह्या क्षेत्राच्या पुनरुज्जनाचेर भर दितात. विदेशी पर्यटकांचो आंकडो वाडलो आसलो तरी कितल्याशाच भारतीय प्रवाशांनी आपली पसंती थायलंड सारख्या हेर आग्नेय आशियाई देशांनी स्थलांतरीत केल्ल्याची माहिती दिल्या. तांच्या बदलत्या निवडींची कारणां म्हणून बरे अणभव आनी पयशांचें मोल सांगता. सर्त वाडत आशिल्ल्यान गोंयाक भारतांतलें एक मुखेल पर्यटन थळ म्हूण आपली प्रतिश्ठा तिगोवन दवरतना हे हुस्के पयस करपाचें आव्हान आसा. गोवा 365 खातीर मनीष परब आनी मुझैफ शेख.